नमस्कार गोमंतक टी व्ही चे तुमकां सगळ्यांक माय मोगा सहयोगकार हांव दिप्ती काकोडकर गांवगिरे वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यारच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयश मुखेल खबरो. धारगळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर कोसळ्ळें दोंगराचें पालसण, येरादारी आडकून पडपाची शक्यताय. धर्मापूर शिर्ली पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 2 खातीर झाले 60.91% मतदान, फाल्यां जातली मतमेजणी. कुडचड्या न्यू एज्युकेशनल स्कुलाच्या सरभोवतणी साचल्यात कोयराच्यो राशी, घाणयारे वासाक लागून विद्यार्थ्यांक जातात त्रास. आनी मोल्या दाटफार्म वाठारांतल्या पशुसंवर्धन खात्याच्या कोटसांची सामकीच जाल्या अवतिकाय, दुरुस्तेची थळाव्या लोकांची मागणी. आता खबरो विस्तारान. उटंगराच्या पावसाक लागून धारगळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर दोंगराचे पालसण कोसळ्ळें. पोरू जे सुवातेर पालसण कोसळिल्ले ते सुवातेर आयतारा परतून पालसण कोसळ्ळें. दर वर्सा होच प्रकार घडटा, पूण तरीकूय महामार्ग प्राधिकरण दोळे धांपून वावुरता, देखून थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. एकेरी वाहन वचपी रस्तो बंद जावपाची शक्यताय आसा, जाल्यार उंचेले वटेन आशिल्ली उदकाची टाकी लेगीत धोक्यांत आसा. प्रशासनान लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. आयतारा धर्मापूर शिर्ले पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 2 खातीर जाल्ल्या पोटवेंचणुकेंत 60.91% मतदान जालें. मतदाना वेळार दोन उमेदवारां मदीं झगडीं पेटलीं, पूण कांय उमेदवारांच्या म्हणण्या प्रमाण पावस आसून लेगीत लोक मतदाना खातीर आयिल्ले. वेंचून आयल्यार वॉर्डांत उदरगत करतले अशीं आश्वासनां कांय उमेदवारांनी दिल्यात. इलेक्शनाक रावपाक मात्सो लोकांनी म्हाका सांगिल्लें हांगा राव म्हूण, मागीर सगळे येवन म्हाका फोर्स करपाक लागले कित्याक तूं जाय म्हूण. सो हांवें डिसायड केलें रावपाक. चलता बरें दिसता, करताय लोक सपोर्ट, काम जायते आहाय लोकांनी, पर्सनल आसताय आनी जायते रस्त्यांचे उलो आसा, फुडपा उलो तें सगळें हांव करतां. भितर आमगे वाड्यांक कांय जालें ना, भोंवकोन व्हड ना बरें, तुवाचे आमगे लेपान चाकलो तो देंवलो आनी आमगे उलो आसा काम खूब बसाय पळय त्या लोकांची. हांव सगळ्या लोकांनी व्हड ना बरं तुवा इलेक्शन चलता येताय, पावस म्हळ्यार जायतो लोक त्रास घेवन येताय, जाले हय त्रास जाताय. कुडचड्याच्या न्यू एज्युकेशनल स्कुलाच्या सरभोवतणी कोयराचे ढीग जाल्ल्यान स्कुलांत शिकपी भुरग्यांक हळशिकावण्या वासाचो त्रास सोंसचो पडटा. हो कोयर थळावे लोक हाडून उडयतात असो आरोप न्यू एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटच्या मुख्याध्यापकान केला. नगरपालिकेक कागाळ करून लेगीत कर्मचाऱ्यांनी ह्या कोयराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां, देखून नगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांचेर शिक्षक तशेंच समाज वावुरपी श्याम सरवणकर हांणी तिडक उक्तायली. बेगोबेग हो कोयर निदळ करपाची मागणी लेगीत तांणी ह्या वेळार केली. तेन्नाच्यान हांव एक हांगा भुरग्यांक युनिफॉर्म दिवपाक लागून आयिल्लो, तेन्ना ते म्हाका आमगेले येवन आनी म्हाका अशें सांगलें अशें जालें म्हणून. हांवें ते फोन केल्यार ते म्हणटा आपल्यालें काम न्ही, जे कोतरवाल व्हरता ते म्हणटकच हांवें तें तूं हाजेर आतां कोण व्हरतलो हें पळोवपा खातीर हे भुरग्यांक ताजे त्रास जाता. हाजेर कोण एक आमगेलो कावन्सिलर कोण आसा तोय बी दखल घेना हे भुरग्यां हाजेर.
म्हणटकच आमचो कितें जाता हे भुरग्यांचे भुरग्यांक त्रास जावन कसली जळार खावन तांकां कसले दुयेंस जावचे ताजे पयलीं हें कळोवचें अशें मानतान हांवें तुका हें केलो आनी तुका तूं त्याचेर कळोवन ताचेर बेगीन इन्क्वायरी जावची. तो जवळ जवळ 15 दीस असो आसा आमी कंप्लेन केली पूण कंप्लेन करतकीर सुद्दां ताजें एक्शन कांय जावना अजून कडेन. आनी जाता कितें ह्या कचऱ्या भितर उदक उरतकीर मॉस्किटो ब्रिडींग सेंटर जाता थंय. हीं भुरगीं पळय तितकी लागीं आसा आमची सपोज अशें मॉस्किटो ब्रिडींग ग्रावंड तयार केलें आमी जाल्यार ऑटोमॅटीक आतां पावसा दिसांनी मलेरिया फिलेरिया आनी असली कसली कसली जी मॉस्किटो लागून जी दुयेंसां ती सगळीं सगळीं स्प्रेड जातली भुरगीं आमचेर त्रास जातलो. सेकेंड थींग ह्या कचऱ्याचो वास घेवपा येना सामकी घाणी मारतात त्यो घाणी ही भुरगीं घेवन भुरग्यांक कशी बचपाक शकतली हो विचार हे कोण रिप्रेजेंटेटीव आसा त्या लोकांनी करचो आनी हाजेर दखल घेवन जाता तितके बेगीन हो कचरो आमचो उबारचो अशें सगळ्यां कडेन मागणी आसा. हो कचरो जो आसा हो आमची स्कुली स्कुलांतली भुरगीं तूं करनात ह्या वाठारांतले लोक जे आसा न्ही ते अंड्यो एडवांटेज घेतात ही जी डस्टबिनां आमी दवरल्या आमी ती परबन एकूच हे भुरग्यांचो जो कचरो आसा भुरगीं जे कितें खाता भितात एक्स्ट्रा क्लासी रेमेडियल क्लासी रावतात तो हाडून ती उडोवन पूण लोक वाठारांतले जे लोक आहा ते हाडटा आनी सगळीं डंप करता हांगा ताजेरय कितें रेस्ट्रिक्शन येवपाक जाय आनी तांणी तें बंद करपाक जाय. मोल्या दाटफार्म वाठारांत पशु संवर्धन खात्याच्या कोडसांची सामकीच वाट लागल्या. हांगासर सरकारी जमीनूय पडींग आसा ती जर कोणाक दिली जाल्यार कोणूय ती कसोवन खावपाक शकता. एके वटेन शेतां रोयात म्हणून सांगतात सरकाराची जमीन पडींग आशिल्ल्याचे थळावे लोक म्हणतात. कितलीशी जमीन पडींग पडलेली आसा तशेंच न्ही हें पयलीं हितून गोरवां भरपूर आसतालीं गोरवां म्हशी आसतल्यो जर्सी गाय आसताल्यो पूण आतां पयल्यार कांयच ना आनी लोक कितलेशे कामां आसताले त्या कामा वयल्यान आतां हें जालें आतां पयल्यार कोणूच कामां ना आनी जमीन आसली जमीन पडींग तशी पडलेली आसा क्वॉटर्स आसा गोवर्मेंटाले ते सगळे हें आसा मॉडर्न पडलेले आसा हितून कोणाक हें सारें करून दिल्यार कोणाक रावता आसली तरी कशें गेले आनी जमीन तशी जमीन भरपूर आसा ती जमीन कोणाक दिल्यार कोणी कसून खाता आसले हे बाबडे गरीब पडींग जमीन आसा ती कसोबा कोणाक दिवची म्हणटा कसोबा दिवची आसली ती कोणी घेता आसली न्हू अशी सगळी पडींग आसा जमीन सरकार शेती सांगता तितूंतले एक सरकार सांगता शेती करा म्हणून ही शेती पळयल्यार तेंचीच शेती हें सगळें हें आसा आनी शेती आनी कशी करपाची सरकाराची जमनी पडींग आसा सरकाराची जमीन पडींग आसा सगळ्यो. पावस पडलो माती ओली जाली आनी शेतकार कामाक लागलो. सध्या हें चित्र तुमकां गोंयभरांत सगळेच कडेन पळोवपाक मेळटलें पणजेच्या ताळगांवांत लेगीत शेतकार नेटान कामाक लागल्यात. पळयात पावसाच्या शेतकामाचो हो स्पेशल रिपोर्ट. पावस पडलो आनी शेतकार धादोशी झालो हे चित्र सध्या ताळगांवच्या शेतकऱ्यांच्या तोंडार फुलिल्लो हासो सांगता. तरव्याची पेणी झपाझप तरवो लायतल्यांचे हात आनी शेतांनी चलपी ट्रॅक्टर हे सुख देणे चित्र तुमकां पणजे सारक्या स्मार्ट सिटींतल्या ताळगांवांत पळोवपाक मेळटा. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसा उपरांत शेतां रोवपा खातीर पोशक वातावरण तयार जाल्ल्यान शेतकारांनी शेताच्या कामांक सुरवात केल्या. पावसाक कळाव जाल्लो खरो मात आतां पावस पडिल्ल्यान आमकां शेतां रोवपाक नेट आयला अशी माहिती ताळगांवच्या शेतकारांनी दिल्या. ओके कसले कसले पीक रोयता दोन भाशेचेच रोयता हांव कित्याक पयली रोयताली म्हाका आसा केंदा म्हणून ओके आनी ताज्या फाटल्यान मागीर आयरीट म्हण येयली आयरिटाच्या फाटल्यान मागीर बी गोवर्मेंटान दुसरें बी दिलें आमचें जाया आनी जाया आनी ज्योती ज्योती दोन भाशेन आसता व्हायट ज्योती आसता आनी रेड ज्योती आसता हें तुका दिश्टी पडटा तें ज्योतीचें हय हो ज्योती तो तुका मातसो मजबूज गो आनी जाया तुका गोट हे रेड आसता कलरान भितर तांदळाचो आनी ताजो व्हायट आसता जयाचो ती तुका जया पिकूय चड दिता पूण जेवपाक मातशें दुसरे भाशेन पळय तें ज्योती
नुस्तें रेट आसता पळय तें कित्याक लोक देखून केन्ना इंचारीत जाल्यार इंचारतात कोणें तांबडे तांदळ काय म्हणटा म्हण तें नांव नोको आसता कोणें म्हणजे उकडे म्हणटा ते उकडेच ते सगळें ओके बॉयल करचें पडटा बॉयल्ड रायस ते हय हय हे पयले हांगासर बासमती देखून काडलां खूब जया आनी ज्योतीचें शेत हांव रोयता शेताक पिकावळ बरी येता मात मिलींग करपाचें मशीन गोंयांत नाशिल्ल्यान कर्नाटकांत भात मिलींगे खातीर व्हरचें पडटा हे शिवाय गोरवां तोरवो खावपाक येता अशी म्हायती सिझलान दिल्या ते पीक बरें येता भयंकर पीक जालें पूण आमकां मिलींग ना जालें ताका लागून वाडटालें हिंगा मिलींग ना गोंयान न्हू हय म्हाका कर्नाटकान वचचें पडलें ओके कर्नाटकान व्हरोन तें प्रोसिजर मातसो नको जालो हय पूण सध्या तरी तुम्ही दोनूच पिकां हे करता ओके आणि कसली कसली म्हणजे हे भाज्यो बीन रोयता तुम्ही पाऊस उसरा पडिल्ल्यान पिकावळीचेर परिणामूय जातलो नुकसानूय जातले मात शेतां आमची जाणट्यांची देण ती रोवपाची खोस वेगळीच आसता असे सेजल शेतकार म्हणटा गोंय सैमान नटला शेता भाटांनी सजला ही गिरेस्तकाय कोणी राखून दवरल्या जाणा शेतकारांनी ह्या पावसान धान्य रोवपी शेतकार जरी दिसपाक चकचकीत नासलो तरी तांचे हात पुरावो आसता त्यांच्या कश्टांचे मातयेन गळिल्लो तांचो घाम पुरावो आसता त्यांच्या निस्वार्थीपणान शेतां रोवन धान्याची पिकावळ हाडपाच्या त्यांच्या हावेसाची वर्षा आश्वेकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही रस्तो अशीर आशिल्ल्यान एका उदकाचो टँकर सरळ गटारांत पडपाची घडणूक आयतार आयकरास वाड्यार घडली फुडल्यान भर वेगान मोटार आयिल्ल्यान आपले टँकर मातसो कुशीक घेतिल्लो मात रस्तो अशीर आशिल्ल्यान टँकर थेट गटाराच्या खुळयेंत पडलो अशी म्हायती टँकर चालकान दिल्या रस्तो रुंद करपाक जाय अशें तो म्हणटा जाल्यार टँकरान सरळ रस्ते कुशीक आशिल्ल्या घराच्या दुरिगाचेर धडक दिली चट्टी काडटालो भरलेलो टँकर आसलो खंय एक फोर व्हिलर आंगार येयली आनी तो भायर रावना म्हणून हांव मातसो भायर रावलो ती खंय कसाय आनी टँकर सकयल देंवलो गाडी मदीं रावली गाडी मदीं रावली आनी सायडीक हो रस्तो पळयला न्हू तुमी कसो आसा तो हे मातयेचे रस्त्यार कोण भायर रावंक सोदिना गाडये घेवन ती आंगार रावता म्हूण हांवें मातशी भायर घेतली ती टँकर सकयल कसो खंय घेवन आनी कोणाक मार बी लागला ना ना कोणाक कांय ना फक्त गाडी सकयल गेल्या गाडयेक मार लागलो गाडयेक मातशें ते कॅबिनाक मातशें लागलं येवतून दुर्गाचे कॅबिनाक उटंगराच्या पावसाक लागून होंडा पेट्रोल पंपा लागसार बोरीशें झाड उमटून पडले जाल्यार नारायणनगर वाठारांत रस्त्याचेर फणसाचें झाड पडले वडदेवनगर वाठारांत घराचेर मांड पडपाची घडणूक घडली हे शिवाय सत्तरी वेळगे हांगासर रानटी बरीचशी झाडां उमटून पडली पैकूळ सत्तरी वाठारांत आंब्याचें झाड उमटून पडले वेगवेगळ्या वाठारांनी झाडां पडिल्ल्यान ह्या वाठारांत बरोच वेळ लायट गेल्ली तशेंच न्हंयची पातळी लेगीत वाडल्या झाडां पडिल्ल्या थळांचेर धांव घेत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही झाडां कडी काडली सत्तरी वाठारांत भर पावसान तुमिल्ली गटारां रस्त्यार व्हांवपाक लागल्यात गटारां रस्त्या कुशीक आशिल्ल्यान थळावे लोकांक येरादारी करतना त्रास जातात हो प्रश्न लक्षात आयले उपरांत आयतारा वाळपय नगरपालिकेन गटारां नितळ करपाचें काम आयत्या वेळार हातांत घेतिल्ल्याचें चित्र दिसलें
उदरगत आनी वाठाराचे सौंदर्यीकरण करतना उदक वचपाक वाट न दवरिल्ल्या कारणान गटर तुंबतात अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. जीआय निधीतल्यान सुमार 54 लाख रुपया खर्च करून पिळगांव गांवांत वेगवेगळी उदरगतीची कामां करतले. आयतारा सरपंच मोही जल्मी उमा खान परब गांवकार हेर पंचवांगडी आनी ग्रामस्थांच्या हाजेरेंत ह्या कामांचो शुभारंभ जालो. श्रीरामपुरुस देवाच्या पेळाचे सोबितीकरण तशेंच गांवांत पेवर्स लेगीत बसयतले. आज हे जीआय फंडाचे काम आरंभ करता. ह्या आरंभ काम करच्या खातीर म्हाज्या एकट्याचो हात ना, तर म्हज्या पंचायत सरपंचाचो, म्हाजे म्हजे वांगडी पंच सगळे आनी तेज्या वांगडा आमचे जे MLA आहा तेजो म्हाका सपोर्ट आसा. आनी ह्या कामाक तसो ZP आमचो महेश सावंत तेजो आमकां सपोर्ट आहा. आनी ह्या गांवांचे म्हाजे सगळे आहा भावबंधन ते म्हाका सदींच प्रोत्साहन दिता की ते फुडें सर कार्य करपाक. आनी हे आज आमी जीआय फंडाची 8 कामां हाडलेली आहा, भितरचे 6 कामांचे आयज उद्घाटन जातलें आनी 2 कामांचे आज ऑर्डरी मेळोंक ना, ते मागीर मातशे वेळ लागतलो, तेजे हांव करतलो उद्घाटनां आमची सगळ्यांक घेवन. तेन्ना हें काम आसा पळय सगळे सगळी 9 कामां ही 54 लाखाची आसा फंडाची. आनी ह्या आमच्या गांवा खातीर जे जे लोकांची मागणी आसा नुसार त्या त्या कामांक आमी हांगा हात घातलेलो आसा. जेची थोड्यांची कामां उरलेली आसा ती कामां थोडे टॅक्निकल पॉयंटा खातीर थोडी मातशी उरलेली आसा, ती फुडल्या काळांत जातली तेन्ना तेंच्यांनी खेत धरपाचो ना मना. पेडण्या पारसेच्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. अंडरग्राउंड केबलिंग घालपा खातीर रस्तो फोडिल्लो आनी आतां त्या रस्त्याची सारकी चवतिकाय जाल्या. अपघात जावपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. जो मेरेन एका वटेन रस्तो सारके करचे ना तो मेरेन दुसऱ्या वटेन रस्तो फोडपाक दिवचे नात अशें थळाव्यांनी स्पश्ट केलां. सरकारान थळाव्या लोकांची मागणी पुराय केली ना जाल्यार आमी रस्त्यार येवन आंदोलन करतले अशी शिटकावणी लेगीत पारसेकारांनी ह्या वेळार दिली. रस्ते अंडर केबलिंग खातीर फोडले, लायटीचे ते अंडर केबलिंग केला त्या खातीर जे रस्ते फोडले ते रस्त्याची जी दुर्दशा झाली पारशे गांवांत, लोकांक गाडये चलयताना आसता काय भय दिसता. कित्याक जे फोडले रस्ते ते धारे जे आसा ते वयर रावले आनी सोलिंग जे बारीक बारीक आसा ते पोनाक रावले. हे तुम्ही पळोवंक शकता हो रस्तो जो आसा पळय कितलो आसा, जी तेंच्यांनी करपां जी धाडलेली किंवा सोलिंग केल्ले ते सगळे होन होन ते आतां दुसऱ्या सायडीन येले. त्या खातीर जे ही आतां ते रस्त्यांनी ताका चलपाक ताका लोकांक सायडीन भंय दिसता, गाडये जर सायडी व्हरतले जाल्यार भंय दिसता. जो रस्तो पारशेकराच्या टायमार जो रस्तो पारशेकरान केल्लो हो टुटळीत रस्तो काय बरो रस्तो दिसलो आमचो, पूण आतां जे सरकारान जे आतां हे केला हे काम जे सुरू केला त्या रस्त्या खातीर सबंद रस्त्याची आमची दुर्दशा जाल्लेली आसा. आनी एक तुमकां सांग सुद्दां, आयज सरकारान हे रस्ते फोडपाचें काम केला, हे सायडीन फोडले रस्ते, आतां खंय दुसरे सायडीन वॉटर पायपलायन व्हरपाक दुसऱ्या सायडीन रोड फोडपाचो आहा. ताका लागून हांव सांगूंक सोदतां, जो पर्यंत हो रस्तो जो आसा हे सायडीचो जो अंडर केबलिंग केला तो रस्तो जो पर्यंत जायना सोलिंग सारकें जायना तो पर्यंत तुमकां थंयसर त्या सायडीन तुमकां रस्तो फोडूंक मेळचो ना. आनी जर तर अशें जालें जाल्यार आमी लोक सगळे रस्त्यार देवन आंदोलन करतले. म्हाका दिसता तरी हे वळण जे आसा ह्या वळणांक बरो रस्तो आसतना हांगसर एक्सिडंट खूब जाले. गेल्या वर्सा हांगसर 2-3 गायीक सुद्दां उडयले आनी गायी हांगसर पडनासले 1-15 दीस. म्हाका दिसता ह्यो रस्तो जो आहा तो पयलीं आसल्याचे परस आतां कमी जाल्लो आसा. आनी ही व्हाई मारून जे रोड वायंडींग करूंक हें केलां त्या खातीर लोकांचो सामको इतली हें जाल्ली आसा, प्रोब्लम जाल्लो आसा की एक्सिडंट जावप म्हणजे एक्सिडंट जातलोच आनी एक्सिडंट जाल्ले आसा हेचे आदी 2-3 इतल्याच कुडक्यात. हांगसून हे जे आहा ते कलावाचे आईज मंदीर तो पर्यंत ते वामन वडा इतले हेती 5-6 एक्सिडंट जाल्ले आहा गेल्या मे म्हयन्यान टू आतां पर्यंत आनी अनेक जाणांक नुकसान जाल्ली आसा. ताका लागून म्हाका दिसता की हेतून लक्ष घालून ह्यो रस्तो जो आहा तो बरो व्हडलो करपाचो आनी वायंडींग करून सारको प्लेन करून लोकांक सुविधा दिवपाची.
फाटले 8-10 दिसांच्यान पडपी पावसाक लागून दिवसल म्हालांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतले घसघशे आतां ल्हव ल्हव व्हांवपाक लागल्यात. दिवसल शारांत येवपी आनी सारमानसच्या दिकेन वचपी रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या धबधबो वाठारांतलो घसघसो आतां नेटान नासलो तरी घसघसपाक लागला. हो घसघसो सुरक्षीत आशिल्ल्यान ह्या घसघशाचेर न्हांवपाक भुरगे येतात. आयतारा कांय भुरगे ह्या घसघशाचेर घोस्त काडटना दिसून आयले. गोंयांत वेगवेगळ्या जाती प्रमाण पारंपारीक पद्दतीन परब मनयतात. सांग्या मळकणे हुन्नन्ना वाठारांतल्या थळावो लोक एकठांय जावन कलनाट आनी रामनाथ हांच्या नांवान चेडवांची परब पारंपारीक पद्दतीन व्हडा उमेदीन मनयली. ही परब आषाढी एकादशी जाले उपरांत मनयतात. ह्या उत्सवांत दोन चेडवां दोन चलयांची पुजा करतात. पळयात आगळी वेगळी चेडवांची ही परब. कलनाथ रामनाथ हेंचे नांवार आमी ही चुडां परब करता. तांकां पयलीं हांगा बसयतात. पयलीं बसयले आनी कळस पुजे लायलो तांकां बसयली. तांकां बसयली मागीर तेंचे आमी तेल बी तांकां काना माथ्या हाती बी ती सगळ्या लावन तांकां तेल लायता. आनी मागीर तांकां आमी आमगे देवाची झर आसा ते झरीर आमी तांकां उदक न्हांवणोवपाक व्हरता. उदक न्हांवणयतात थंय तेंगे पयली कपडे आसा ते काडटा. दुसरे कपडे तांकां थंय न्हेसतात. थंय आमगेले ते झरी कडेन मागीर आमी एक नाल्ल बी फोडटा देवाचे हे करून आनी ती वयता तितल्या लोकांक ती कातले कूड दिवन तो कातले कूड खाता. थंयच्यान मागीर परत हाडटा. तांकां हाडटा परत हाडले मागीर परत हाडून तांकां बसयले. बसयले आनी मागीर तांकां आमी कितें करता केळ्यांनी किंवा फुलां पयली केळ्यांनी तांची भेट घेता. तांकां बसयले उपरांत ती भेट घेतली मागीर फुलांनी हे करता. फुलां बी दिता तांकां. फुलांय बी दिली आनी मागीर असो करून सगळे लोकांनी हे करता. मागीर ती चेडवाची आमची ती परब म्हणून हे ती चेडवाची हे ती चेडवां परब म्हणून आसता. ती चेडवां परब आषाढ म्हयन्या पुलये पयले दिसा जाता ती. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून आयतारा सकाळी बार्देस म्हालांतल्या वेऱ्या वाठारांत पार्क केल्ल्या गाडयेचेर व्हडलें झाड कोसळ्ळें. झाड पडिल्ल्यान गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालें. थळाव्या लोकांनी पिळण उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणुकदार येवन गाडयेर पडिल्लें झाड कातरून कुशीक काडलें. हवामान खात्यान शेनवारा 4 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जाहीर केला. शुक्रारा ते शेनवारा मजगतीं राज्यांत 24 वरां 3:35 इंच पावस पडलो.
गोयात मॉन्सून सुरू झाले पासून आता मेरेन सरासरी 25 इंचा परस चड पावसाची नोंद झाल्या. ते खातीर गोंयकार आणि शेतकऱ्यांमध्ये समाधान असा. तेच प्रमाण मॉन्सून लांबणेर पडिल्ल्यान राज्यातल्या सगळ्या धरणांचो उदकाचो साठो उणो झाल्लो. पंचवडी धरण जाल्यार पुराय आटिल्ले. हेर धरणांची तीच स्थिती आशिल्ली, पूण जुनाच्या निमण्या सप्तकांत पावसान नेट धरिल्ल्यान धरणांतल्या उदकाच्या साठ्यांत मातशी वाढ झाल्या. आवाज गोयचो हे बुलेटीन हांगात सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.